तुम साई बाप बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. माझ्या मोगाळ भयणी भावांनो, देव मंदिर जावन असा पवित्र जागो, कित्याक देवाचो निवास. तो दुसऱ्या उतरांनी देव सगळ्याक आसा खरो, पूण ह्या पवित्र मंदिरांत ताचे किरीत आसणे आमी अनुभवता. आयचो विशय, खुणापण येवन पुष्कळ लोकान ताचेर विश्वास दवरलो. ह्या प्राचीन काळांत आमकां देवाच्या उतराक स्थिर रावूंक आनी ताका अनुभवूंक आमकां उलो. जेजू खरेंच भोव पवित्र संस्कारान आनी पवित्र मिसाच्या बलिदानान आमकां मेळटा. ताची आज्ञा पाळूंक आमकां बळ दिता आनी जिवितांत येतल्या कश्टांक आनी आडखळींक फुडो करूंक कृपा मेळटा. ताची मोगाची खुणां पळोवन अदीक अदीक ताचेर आमी विश्वास धरूंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान मागुया. मोगाच्या बाबणनो, आमी प्राचीत काळान आसा आनी आयज तिसरो आयता प्राचीत काळांतलो. आतां सुरवातेचीं उतरां आमी आयकल्या, ते आमी बरे भाशेन नियाळुया आनी मिसाचे भेटेन वांटो घेवया. आनी आमच्या पातकाचे आमी दूख धरून बोगसणें मागूया. हांव पातकी आनी तुमकां बाबा बनयलो. म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायटा धरून आनी बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोडू अपराध. हे पासो भाग्य सदांच आंकवार मरे. सगळ्या देव दुतांक आनी भोगता. आनी तुमकां बाबा बनयलो सर पदवेदा देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनान जिविताक पाव. आमेन. Zoom, yeah.
सर्वेश्वरा ओ पवित्र देवा, नुईस फातराच्या मंदिरांनी उणामच्याच काळजांनी तुका आमी बोजूंक आनी करमान दिवंक पावू, पूण जिन्सां जिन्सांच्या पातकांनी तुजें जिवे मंदीर आमी बसकायता आनी तुजी खरी भक्ती आमी करिना। तुज्या पोताच्या मरणाच्या आनी पुनर्जन्मपणाच्या बळान आमकां निगूत नितळ निर्मळ करून तुजे महिमेक भेटयलें पवित्र आनी जिवंत आनी पवित्र मंदीर जेजू सभे आमी जावंक निर्मी। आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेता राजवत चलयता सासनाच्या सासनात। आमेन। सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप। त्या दिसांनी देव हे सगळें उलयलो, ताणें म्हणलें, हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव, हांवेंच तुमकां इजिप्त देशांतली गुलामपणाच्या बिरादांतली भायर काडली, म्हजे भायर तुमकां आनी देव आसचे नात। सर्वेस्परा तुमचें देवाचें नांव साफसुबें घेवं नाकात, कित्याक आपलें नांव साफसुबें घेता त्या मनशाक सर्वेस्पोर देव कास लायनासतना रावचो ना। सोनवाराचो उगडास दवरात आनी तो देवाक भेटोवंक सांबाळात। सर्वेस्परा तुमच्या देवान दिल्ल्या देसान लांब आंक तुमकां भोगच्याक तुमच्या आवय बापायक मान दियात। जिवेशी मारूं नाकात, प्रद्वार करूं नाकात, चोरूं नाकात, तुमच्या पेल्याचेर लोटीक गोवाय दिवं नाकात, तुमच्या पेल्याच्या गोराची आशा दवरूं नाकात, तुमच्या पेल्याचे बायलेची वो ताच्या चाकराची वो चाकोणीची वो तांच्या बैलाची वो तांच्या गाडवाची वो खंयच्याच तांच्या वस्तूंची आशा दवरूं नाकात। देवाचें उतोरें। आमचो जबाब जावं दी, सोमया तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची म्हणुया, सोमया तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची। सर्वेस्वराची सुमूर्त सो बरी जिविताची घोटाय, सर्वेस्वराचे नेम सदांच खरे नेटायेचे जाणवाय। जबाब, सोमया तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची। सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोश, सर्वेस्पराचो हुकूम स्पोस्ट उजोड दोळ्यांचो उजवाड। जबाब, सोमया तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची। सर्वेस्पराची भोक्ती भोव पवित्र सदां तोखपाची, सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे। जबाब, सोमया तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची। भांगरा परस निबेल भांगरावून काळजाक ताची आस, मोवा परस पोलट्यांतले मोवावून ओदीक ते गोडवे। जबाब, सोमया तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची। बागियोन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिठी वेले वाचप। भावा भयणीनो, जुदेव लोक खुणा मागता आनी ग्रीक लोक जाणवाय सोदता, पूण आमी परगोट्टांव तो खुर्सार किडायल्लो क्रिस्त। हो जुदेवांक काणटालो आनी ग्रीकांक पिशेपण, पूण देवाचे आपोवणें आसा तांकां जुदेवांक तशें ग्रीकांक तो क्रिस्त देवाची शक्ती आनी देवाची जाणवाय। खरेंच जें कितें देवाची पिसाय जाता दिसता तें मनशाचें जाणवाये परस ओदीक शाणें, आनी जें कितें देवाची असोक्ताय दिसता
ते मनशाचे बळा परस अदीक बोलिस्ट. देवाचे उतर हे देवाचे उदकाराक सगळी उभी रावया. देवान संसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिल्लो. ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. सर्वेश्वर तुमचे सगळे आसो. शुआवा प्रमाणे येसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जिदेवाची पास्काची परब लागी पावलेली. जेजू जेरुजाल्या गेलो. देव मंदिरान बैल शेळ्यो आनी पारवे विकताले ते आनी साकार आपल्या वेपाराच्या मांडार बसलेले ते ताका सांपडले. ताणें दर्याची एक सोयती केली आनी ती घेवन तांकां सगळ्यांक शेळ्यां बैलां सयत देव मंदिरांतले आनी सावकाराचे दूड ओतले आनी तांचे मांड ओमतिले. पारवे विकतल्यांक ताणें म्हटलें, हे सगळें हांगासरले काडात आनी म्हज्या बापाचें घर तुमी वेपाराचें घर करूं नाकात. तुज्या घराच्या मोगान हांव लासतां अशें बरयल्लें आसा म्हूण तांचे शिश्यांक तेन्ना उगडास आयलो. जिदेवानी ताका म्हटलें, अशें करूं तुका पदवी आसा म्हूण कसली कुणा तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता. जेजून तांकां प्रतिपाळ केलो, हें मंदीर तुमी मोडात आनी 3 दिसांनी हांव तें नव्यान बांदून दिता. जिदेवानी ताका म्हटलें, हें मंदीर बांदूंक 44 वर्सां लागलीं, 3 दिसांनी तें तूं नव्यान बांदतलो. पूण तो आपले कुडीच्या मंदिराची कबर करतालो. तेन्ना जेजून मेलेल्यांतलो पुनर्जन्म जालो तेन्ना ताणें अशें म्हटलेलें म्हूण ताजे शिश्यां उगडास आयलो. आनी जेजून उलयलेल्या उतराचेर आनी पवित पुस्तकाचेर ताणें विस्वास दवरलो. पास्काचे परबेक तो जेरुजाल्यांत आसतना ताणें केल्ल्यो खुणां पळोवन पुष्कळ लोकांक ताचेर विस्वास दवरलो. पूण जेजू जाल्यार आपलो विस्वास तांचेर देंवलो ना, कित्याक तो सगळ्या मनशांक वळखतालो आनी मनशां विशीं कोणाचेरूच साक्षाची ताका गरज नासली. मनशाच्या मनांत कितें चलता तें ताका ताबे आसलें. जेजो ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. मोगाच्या भाव भयणीनो, पयलें वाचप सुटकेच्या पुस्तकाचें वाचप आमी आयकलां. देवान 10 उपदेश मोयसेसा कडेन दिले, 2 पातणीचेर बरोवन. आनी त्या लोकांनी मोयसेसान आनी जिदेवांनी त्यो फातणी सामान दवरल्यो. आनी ताका म्हणटा आमी आर्क पॅड, तातूंत आशिल्ल्यो एक बॉक्स आशिल्लें आनी तातूंत घालून दवरल्यो ताका आर्क पॅड. आनी ताका इतलो तो मान दिताले जिदेव की ते मागीर दाबिदान देव मंदिरान दवरली ते आर्क. म्हणटोच कित्याक तें देवाचें उतर म्हूण देव उलयला. आतां कितें सांगता देव? देव म्हणटा हांव एकलोच सर्वेश्वर देव, म्हजे भायर आनीक देव ना. कोणाकूच तुमच्यान आनी म्हजे सारको कसल्योच मुर्त्यो करूंक जायना. तुमी कितेंच करूंक जाय, हांव एकलो सर्वेश्वर. हांवें तुमकां इजिप्तांतली भायर काडली आनी कोणेंच काडूंक ना, कित्याक हांव देव म्हूण हांवें तुमकां काडलां. म्हज्या भायर आनीक मुर्ती करिनाकात
आणि म्हजे भायर आनीक देऊ ना. मागीर तो कायदे दिता आमकां, टेन कमांडमेंट्स म्हणटा. तीन सगळे म्हण डाक उपदेश दिता तो, तीन देवाक सोवें देवाक महिमा दिवंक, आनी सात मनशांक लागता पळय तसो. म्हणजे आमी देवाक कसो मान दिवंक जाय आनी मनशांक कसो दिवंक जाय ताचेर आमकां मेळता. हांव तें वाचिना आतां, पूण ताजी नदर घालता. म्हजे भायर आनीक देव ना म्हणटा. सर्वेश्वरा तुमच्या देवाचे नाव तुम्ही साबू सुवें घेनाका. जायते पावटी आम्ही देवाचे नाव घेता, जुरामे दिता आम्ही, देवाच्यान म्हणटा आम्ही, हे म्हणूंक जायना. देवाच्यान सांगता हे पातो म्हणटा. तूं फूट मारताय आनी देवाक गुन्यांवकार करता म्हणटा तुका खास ते. एकली बायल म्हाका मेवली आनी तिची केस, ताजो शेजाऱ्याची केस कोर्टान आसली. आनी त्या शेजाऱ्याक विटनेस गवायकी जाय. ताजो भास आक्सिडेंट जालो आनी ते आक्सिडेंट जालो म्हूण तिका गवायकी म्हूण कोर्टान उबी केली. आनी ती म्हणली, फादर म्हाका कसली भिरांत दिसता, आतां म्हज्यान कितेंच करूंक जाय. हांवें म्हणलें, असो नाका, तुज्यान गवायकी दिवंक जायना. तूं गवायकी दिशी तूं मोत्तली, कित्याक तूं देवाक गुन्यांवकार कोत्तली, देव गुन्यांवकार जायना. तूं कोर्टान वचून सोपूत घेतली, आपूण सोत सांगता म्हूण तूं फोट सांगतली आनी तुका भोगचें पडटलें. आनी तिणें ती फाटी सरली. कित्याक ह्यो वस्तू आमच्यान करूंक जाय. आमी पळयलां जाल्यार पळयलां, ना जाल्यार ना. आमी देवाक गुन्यांवकार करता. मागीर तो म्हणटा, देव जिवेशी मारूंक जायना, सोपूत घेवंक जायना, चोरूंक जायना, पेल्याचे रोटी गोवाय दिवंक जायना, पेल्याचे आशा करूंक जायना. आमी जायती फाटी करता. मातसो तो तुजें घर आहा आनी तुज्या घरा परत कोणें आनी दुसऱ्यान घर बांदलें, तुका कुन्नाटाय जाय. आमी एनवी म्हणटा ताका, जेलसी, एनवी. आनी हें आमी केन्नाच कुमसार जायना, हें पातोक कुमसार जायना. एनवी म्हणटा कुन्नाटाय. आनी हे पातकान आमी सदांच उरता. मागीर हे पातक म्हूण आमी नको आनी कुमसार जायना. दुसरें वाचप भाग्यम पावल सांगता. ताका जायते जाण क्वेश्चन करतात, आमकां कोणा दी, आमकां जाणवाय दी. आनी तो कितें म्हणटा, उरसार मारलेलो जेजू हांव परकुट्टा. तो आमकां जाणवाय, तो आमकां मोग, आनी कांय ना. उरसार किलायलो जेजू हो आमचो मोग, ही जाणवाय. ताजे परस व्हडल्यान जाणवाय ना.
कोणाच्यान सजमूंक जायना जेजू कित्याक कुर्सार मेलो. एका हॉस्पितालान आनी क्रिस्तांव माद्री चलयता थंयसर हॉस्पितालान क्रुसिफिक्स आसता ते लायतात आमची नोदा जेजूचेर. एकली बायल मुसलमान त्या रुमान हॉस्पितालान आसली आनी ती बायल मुसलमान म्हणटा हो क्रिस्त येत जाल्यार म्हाका पळोवंक जायना ताका काड ताका काड ताका काड. बाबा ताणें म्हण सांगलें सिस्टरीन सांगलें ना आमच्यान काडूंक जायना तो जेजू आमचो ना म्हाका नाका म्हज्यान पळोवंक जायना ताजी नोदर घालूंक जायना म्हज्यान ताजे नोदर घालूं येता जे मनशाक जेजूचो मोग आहा ताका जेजूचो मोग ना ताच्यान जेजूचे नोदर घालूंक जायना कुर्साचे नोदर घालूंक जायना. आनी ताका लागून ही झुजां आमची. तिसरें वाचप मोगाच्या बाबडेन देव मंदिरांत जेजो जेरुजलेक वेतालो आनी देव मंदिरांत ते बिजनेस करताले कित्याक ऑफर तरी करूंक जाय आसली बैलाची मागीर मेंढऱ्यांची आनी ते विकताले थंयसर देव मंदिरांत भितर विकताले ते भायल्यान भितर विकताले आनी भायल्यानूय विकताले आनी हे भितर विकताले ते कात काडटाले लोकांचे भायर घेतले जाल्यार ते मानना म्हणटा भितरूच घेवंक जाय आनी भितर डबल प्रायस जाता. आतां जेजून कितें केलें जेजू गेलो सगळ्यांक भायर घालें हें देवाचें घर तुमी चोरांची दोल केलें आनी तांकां सगळ्यांक भायर घालें आनी ताणें देव मंदीर सगळें धुवन काडलें नितळ केलें. आतां हें देव मंदीर नितळ जालें आतां लोक वसूंक लागलो ती देव मंदिरांत बरें जालें. आमकांय जाय देव मंदीर म्हणजे कितें देव मंदीर म्हणजे देव रावता ती देव मंदिरांत रावता आनी आमच्या काळजांनीय रावता म्हणटच आमी देव मंदिराचो मोग करूंक जाय आनी तसोच आमच्या काळजाचो मोग करूंक जाय आमी कित्याक आमचे भितर देव आहा जेजू आहा हें देव मंदीर ते म्हणटच आमच्यान देव मंदीर जाल्यार फोटी मारूंक जायना वायट करूंक जायना पातो करूंक जायना हें सगळें वायट भायल्यान वायट आनी भितर वायट म्हणटच आमी जाणा जावंक जाय देव मंदीर म्हणजे हें घर प्लस म्हजें काळीज देव म्हज्या काळजांत रावता म्हजे भायर रावना आनी आमी आतां कोमियांव घेतले तो आमचे भितर येता भायर येना तो भितर येता तो काळजाक येता म्हणजे काळीज न्हिदो आसूं आनी काळीज न्हिदो कोत्तले जाल्यार आमच्यान एनवी एक पातो कुंडाटाय हें आमी कुमसाराक सांगिना आनी तें दोत्ता आमी आनी तातूंत वायट जाता. देवान आमकां ह्या संवसारांत धाडल्या मोग करूंक पुण्णटाय करूंक न्ही मोग करूंक कुण्णटाय करूंक न्ही पूण आमी कुण्णटाय करता आनी जियेता आमी आनी ते पातोक आमी सांगिना आनी मागीर म्हणटा आमकां वायट जालें जायतो लोक आहा कुण्णाटपणान चलता आनी आपणाक म्हणटा वायट जाता बोगर बोगर म्हणटा आमकां वायट जाता आमी कितें चिंता आमचें जायना
कशें जातलें? पातोक तुगे पद्दत दुसरें पातोक म्हणटा ती फोट फूट आमच्यान मारूंकूच जायना. फोट म्हणजे देव सर आनी फोटींगपणाचो बापूय देव सर. हें आमकां सजमना. हांव जाल्यार फोट मारना, म्हाका नाका. कित्याक हांव जाणा फोट मारली म्हणून रोखडोच देव सर भितर येता आनी जीवीत पिड्यार करतात. हांव फोट म्हणल्यार मारिना, म्हाका नाका फोट. कित्याक हांव सजमना पयत पुस्तक कितें तें फोट म्हणजे देव सर. हे जिबेंतल्यान ते फोट मारली रोखडोच देव सर भितर येता तुजे आनी काळजांत घेता. आनी जायते पाटी मागीर लोक म्हणटा कोण उलयता म्हणटा, कोण उलयता म्हणटा, बोगर बोगर म्हणटा कोण उलयता. हें जाणूं जावं आमचें क्रिस्तांव कोण जियोपाक हें जाणूं जावं. हांव कितें बेश्टो सांगिना तुमकां, कित्याक बेश्टो सांगून फटोवंक जायना. हांवें करूंक जाय आनी सांगता. हांव कोत्ता जाल्यार सांगता, करिना जाल्यार सांगना. म्हणटच म्हाकाच्या भाव भयणी न्हू, तिसरो आयतार प्राचीत काळांतलो हे भाशेन आमच्यान हें एक पातोक आमी केन्नाच सांगिना कुमसाराक. एन वी कुडणाटाय हें सांगूंक जाय, नितळ जावंक जाय न्हू. म्हाका आमच्यान कोणाचीच कुडणाटाय करूंक जाय. आयचे वाचपाचे तेन कमांडमेंट हातले कोणाचीच करूंक जाय. आनी आमी कुडणाटाय कित्याक देवान आमकां कुडणाटाय करूंक धाडूंक ना संवसारांत. मोग कर म्हूण सांगलां जेजून, सांगलां मोग कर देवाचो आनी केल्या कुडणाटाय कर म्हूण सांगूंक ना. आमी जर तर कुडणाटाय करूया आनी कुडणाटायन मरत आमकां स्वर्ग ना, स्वर्ग ना. कसोच स्वर्ग मेळूंक जाय. कितलेंय कर, तूं कितलीं देवसां कर, कितें कर, तूं चिंतूया. मोगाच्या बाबडीन अपराचीत काळांत बरे भशेन चिंतूया आनी फायदो काडूया. अपराचीत काळांत आमचें जिवीत बदलू. सत मानता म्हणया, सत मानता देवाक, स्वर पदवेदार बापाक, स्वर्गान पत्नीच्या अरस्तारा आनी जेजू क्रिस्ता जल्मलो पावस ताका ताणें कोस सोसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तोय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत्मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जिवनपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. थोडी आमची प्रार्थना सर्गेच्या बापा विशीं घालूया. आमच्या पोई सभेच्या फुडाऱ्यांनी सोम्या जेजू भाशेन मोरो पर्यान बापाक विश्वासी रावून जिवीत दितलो करार सांबाळूंक वावरूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. सरकारी फुडाऱ्यांनी आनी अधिकार आसलेल्यांनी आपल्याक दिल्ल्या उतराक विश्वासी रावून आपले जिवितान स्वताक वेंग मारूं बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयतार सोन सांबाळून आनी हेर धर्माचे कायदे पाळून देवा आनी मनशां सवें संबंद सांबाळूंक आनी वाडूंक बापाची कृपा आमी मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. ह्या प्राचीत काळांत
आमचे जिवीत बदलूंक जेजूचें आयकून खरे क्रिस्ती नमुने आमी जावं बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. भोव मोगाळ बापा, तुका आमची मागणी उबारल्यान ती मानून घे. न्हंयस आमकां लागीं आसाय, पूण आमचे सवें जिवंक आमकां तुजें मंदीर कोत्ताय. आमी तुका वत्रेकूंक घेवं आनी तुजें एक नितळ मंदीर जावंक वावरूंक आमकां आदार दी. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन. भेटोनी वेळार आमी गीत गावया C14 page 34. देणी आमची भेटो काटा, आमची काळजां तातून घालतां. आमची मोनां तुकोन भितां, स्विकार करबोन प्रातून मागतां. गोवा उदो आतां चोरोस समोर बीता. आमचे सुख दुख सोर बेटोयता, मानून घे मोर विनोद करता. आमचो हुंडो बदलतलो, जेसूची कूड तो जातलो. आमकां परतून तो मेळटलो, जेजू आमचे काळजातलो. म्हज्या बाबणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवपाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दबाव सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा भो पवित्र बापा, तुझ्या मंदिरांत एकठांय जावं आनी जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदान तुका भेटोवं, ताच्याच काळजाची भक्ती आमी तुका समर्पिता. ताचे बराबर आमकांच तुजें जिवीत पवित्र मंदीर कर आनी सगळें आमचें जिवीत नितळ मोगान काळजाचें भक्ती जावन दी. हे आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर कल्याण सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या घराच्या मोगान जेजूचें काळीज लासतालें. तुजी खरी भक्ती करूंक तुका परिपूर्ण महिमा दिवंक ताचें काळीज जोलतालें. देखून ताणें तुका व्हडे कशेन आपल्या मरणाचें आनी पुनर्जनपणाचें सोपूण बलिदान ओंपून दिलें. अशी पेटयलेली आपली स्कूल तुजे महिमेचें उतर मंदीर म्हूण उत्तम मंदीर म्हूण दाखयलें. तुज्या देण्यांत हे कुडीचे जिवे सांदे आनी ह्या मंदिराचे आमी जिवे फातर म्हूण ओळखून समेज देवदूतान भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्वेस्पोर तू सुर का
भोवा उसोर के दुखा सोय सोय सोर वेस पोरा चीनावी ये दाता का सोय उसोर के दुखा सोय सोय बापा खरंच तो पवित्र तो सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हणून मागता जावं ते आमकां आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोस्ट मरोन सोसोंक वेच्या आदीन ताणें उलो घेतलो ताका दीन वाचून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटले हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोचे तेच परी जेवण जातो आणि काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाजलो ते आपल्या शिसांक दिली आणि म्हटले तुम्ही समेस्त घेयात तणातलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक करारचें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळचें तुमचे पासत समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हेंय म्हजे उगडास साक करात भावार्थाचं गोट पुरगटूया तुझ्या कुरसा आणि पुनर्जीवनपणा वरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या संसाराच्या सुरवंडारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो भक्तीपण उगडास आसकता हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पित तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड रगत शेवतल्या आमा समेस्ता पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता सर्वेस्पर आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र बीस उगडास आसको फ्रांसीस आमचो पाप साहेब फिलिपनेर आमचो बिस्प साहेब सगळ्यांत निकी वर्गा बरोबर तुका प्रितिमोगान वाडोय पुणो जेवन पुणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमचे बाबणीची काकूत कर तांकां तुजे सगटीन मेलेल्या समेस्ता तुजे पडझडीत मुखा मोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणा मागता आंकवार मरे देवाचे माईस सांगाती तुज्या पती बागेवन झुजे बागेवन दवरमुता सरकारी तुका मान वल्यान ते सगळ्या भोगता बरोबर सासां सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सुनया त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता ते जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वेदार बापा सर वडदोन वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजून शिकलेले पुरातन बरोबर म्हणया आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो दुरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां तायनेन पडून घेवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां दिवा दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू ख्रिस्ताच्या अणांक बरं शानत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय
सो राखदंतले वाटाय कित्याक राजवटके पदवी आणि महिमा तुझी शासनाच्या शासना स्वामिया जेजू ख्रिस्ताचे धर्मताक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण त्या पयसोच्या भारताचे दिसतुका आनी तुजे खुशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी कोटांक सांबाळ तुजी येताय राजवट चलयताय शासनाच्या शासना स्वामियाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे एकामेकाक मोगान शांती देवाचे शिणे संसाराचे पाप कटले आमची काकलूत कोर काकलूत कोर देवाचे शिणे संसाराचे पाप कटले देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळ्याच्या जोडांक आपयल्या ती सुभाग्य सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली जेजूक आमच्या काळजांनी घेवच्या वेळार आमी गीत गावया D23 page 60 जीविताचे उदक हावो योग्योचे तनेल्यारू जीविताचो उंडो हावो खाऊक्योचे बोकेल्यारू जीविताचे उदो खावो पियोक्योचे तानेल्यारू जीविताचो उंडो हावो खाऊक्योचे आमचो वत्मो तानेला तुका पिवूंक आशेता आमचो वत्मो भुकेला तुका खावूंक आवडेता आमचो वत्मो तानेला तुका पिवूंक आशेता आमचो वत्मो भुकेला तुका खावूंक आवडेता प्रार्थया भो पवित्र मोगाळ बापा तुझ्या घरांत आमकां एकठांय करून तुवें आमकां तुज्या भुरग्यांच्या जेवणांत जेजूची कुडीन रोखतान दादुशी केल्यान ह्या व्हडा उपकारा पासत आमी तुका आदीन वाचता ह्या जेवणान जेजूच्या मरणान पणजेवणपणान आमकां तुवें वांटो दिलाय देखून
ताज्या जिवान उदीक पडलेले सांदे आमकां कर। हे वरवीं न्हंयच ह्या फातराच्या मंदिरान, पूण आमच्या आख्या जिवितान तुजी भक्ती करूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता। क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन। बसुया। ह्या सुमानाची कार्यावळ आयची सदांच्या भाशेन 8:15 इंग्लीश भाशेन मीस आसतले, 10:30 वरांचेर पुर्तुगेज भाशेन मीस, सांजे 5:30 कोंकणी भाशेन मीस। Zone 3 आनी 4 नेल्सन फेर्नांदीस, ग्रिजेल्दा रोड्रिगीस, आर्नाल्डो कार्मेलोबो, रोना अग्रवाल आनी 9:30 वरांचेर मीस आसचें ना भुरग्यांक आनी माय पासून आसचें। सोमार दीस मीस आयतारचें जाता 6:00 वरांचेर, Zone 5 बेडता फेर्नांदीस, लुसियान मेंदीस। दायर 4th आयतार राजीत काळांतलो 7:00 वरांचेर मीस, Zone 6 मारिना डायस, एडवर्ड मिनेसीस। 8:15 इंग्लिशीन Zone 7 सुजेत रोड्रिगीस, आलिंद पेरेरा। 10:30 वरांचेर पुर्तुगेज भाशेन मीस आनी 5:30 वरांचेर सांगे कोंकणी आनी सांतूस पास। Zone 8 वाली लिमा फेर्नांदीस, खुर्साची वाट बुधवाराची जाता 6:00 वरांचेर आनी ताच्या आदी 5:30 वरांचेर मीस जाता। आनी शुक्राराची खुर्साची वाट 5:30 वरांचेर मीस जाता आनी 6:00 वरांचेर मागीर खुर्साची वाट जाता। आमची पॅरीस पास्टोरल कावन्सील फेथ फॉर्मेशन सॅशन जाली, PPC पॅट कॅटाचें जालें सगलें। आतां एलेसा आसतली, एलेसा 12वे त्या दिसा रिकलेक्शन आसतलो, रितीर आसतलो, आदोरेशन ऑफ द ब्लेस सॅक्रमेंट, मागीर एलेक्शन मंगळार पडटा 6 ते 8। त्या दिसा 6:00 वरांचेर मीस आसचें। कॉन्फ्ररी एनावंस करूंक लायता की हांगासर इगोर्जेन आमचे क्लॅरिकल वेकन्सी आहा म्हूण, आनी ताजें क्वॉलिफिकेशन नॉलेज ऑफ कंप्युटर जाणा जावंक जाय, गूड कमांड ऑफ ऑल लँग्वेज, सॉफ्ट स्किल डेडिकेटेड ऑनेस्ट वेल मॅनर, लेडीज ऑर जेंट्स इंटरेस्टेड मे कॉन्टेक्ट टू द ऑफिस ऑफ कॉन्फ्ररी ऑफ पॅरीस। लास्ट कलेक्शन झाला ₹38,530। उभी राहूया। सर्वेश पॉर तुमचे सोबे आसो, तुमचे सर पदवेदा देव, बाप आणि पूत आणि पैदात्मा तुमच्या आशीर्वाद घालून वचून यात क्रिस्त शांतीन तुमकां धाडटा। देवाचे व्हड उपकार। शेवटाक गीत गावया I-28 page 133। I-28 सगळे तुझे मोगाचो देव बक्षिता, सगळ्या तुझ्या वायटा गुणाचे ओको दिता, सगळे तुझे मोगाचो देव बक्षिता, सगळ्या तुझ्या वायटा गुणाचे ओको दिता।
पोदम्या मोच्या कारण सांतान देवाचे उपकार पोदम्या मोच्या कारण सांतान देवाचे उपकार